नमस्ते प्रभुजी. प्रभुजीला एक इंट्रोडक्शन, शॉर्ट इंट्रोडक्शन आमकां दिता लेक्चर स्टार्ट आमचे फुडें. सो his grace Prabhuji basically त्यांनी साऊथ केरला परवूर म्हळ्यार एक जागा हूं येताय. तर त्यांनी NBS Dubai platform regular speak करता. प्रभुजी इस्कॉनान 2017 जॉईन जाले अँड 2019 तांकां दीक्षा मेळ्ळें. His holiness जयपदक स्वामी महाराजा हाता हूं तांकां दीक्षा मेळ्ळें. तर प्रभुजी बेसिकली विलेज प्रीचिंग तो फोकस करता. His grace परमेश्वर गौरव प्रभूला लिडरशिप हातूं आनी कुकिंग, गार्लन मेकिंग, प्रीचिंग तशी करताय, सेवा करताय आसा. आनीक वेगळा प्रभुजी त्यांनी ॲस्टर हॉस्पिटल दुबईत वर्क करताय. तांगेली फॅमिली पासून ಸ್ವಲ್ಪ सांगता. तांगेले अम्मान नाम सुमंगला एस कम्मत. दोन्ही ब्रदर्स आसा आनी एक सिस्टर आसा. एल्डर ब्रदर आनी धाकटुली सिस्टर आनी टीचर्स तर आनी यंगर ब्रदर एक क्लिनीक ऑन करता. तांणी सगळे काशीमठ संस्थान फॉलो करताय आसा. तर आमकां आजी प्रभुजीक welcome करूया तीन वेळा हरे कृष्ण महामंत्र म्हूण. हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे. हरे कृष्णा. ओवर टू प्रभुजी. हरे कृष्णा. प्रथम जेवण हे हिसे कोंकणी एक भागवत संघांत स्पेशली इस्कॉनाचे जुड तातूंत मुरलीधर चरण प्रभु के प्रभुले पादारविंदार साष्टांग नमस्कार करता, क्योंकि प्रभुन तो म्हाका इंट्रो दिलें, बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु स्पेशली, और गुरु महाराज और श्रीला प्रभुपाद के लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद. प्रभु जय राधा माधव करके भाई प्रभु सुर करे जय राधा माधव. ओके प्रभु, हरे जय राधा माधव कुंज बिहारी, जय राधा माधव कुंज बिहारी, गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी, यशोधनंदन व्रज जन रंजन, यशोधनंदन व्रज जन रंजन, यमुना तीरावन छारी, यमुना तीरावन छारी, जय राधा माधव कुंज बिहारी, जय राधा माधव कुंज बिहारी, गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी, यशोदानंदन व्रज जन रंजन, यमुना तीरावन झारी, यमुना तीरावन झारी, हरे कृष्ण हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, जय राधा माधव राधा माधव राधा माधव श्री राधे. पंचतत्व, पंचतत्व जय पंचतत्व, जय जय प्रभुपाद प्रभुपाद प्रभुपाद, जय जय प्रभुपाद, जय जय गुरुदेव गुरुदेव गुरुदेव, जय जय गुरुदेव। निताई गौरा हरि बोल हरि बोल हरि बोल, निताई गौरा हरि बोल। श्री श्री राधा माधव भगवान की जय, श्रील प्रभुपाद की जय। तो शुरुए का मंगलाचरण करते हैं, शुरुआत करते हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। नष्टप्रायेषु भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवती उत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्टकी। शृण्वतां स्वकथा कृष्णा पुण्यश्रवणकीर्तनं हृद्यन्तस्थो हि अभद्राणि वितनोति सुहृत्सधाम्। ओम ज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूस्त्रे स्वयं रूपकथामह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतपथकमलं श्रीगुरुं वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगण रघुनाथामृतं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपादां सहगण ललिता श्रीविशाखामृतां च। हे कृष्णा करुणा सिन्धु दीनबन्धो जगल्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते। तप्तकांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमामि विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते जयपताकस्वामिनिति नामिने। नमाचार्यपादाय निताय कृपाप्रदायिने गौरकदाधामताय नगरग्रामतारिणे। नमामि विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। तो पुनः आज मेले सर्व भक्तांगे मैं स्वागत करता अच्छे ये भागवत कथा सत्रांतु। मैं मेगेल कोई योजना क्षमता नहीं क्षमा करता क्योंकि कोंकणीत भाश उल्लोन जायते काळ जालें दामोदर देसाय येयले उपरांत कोंकणी तुका साबार यूज करप ना तें देखून उल्लोवच्या थोड बुद्धी मोठो आसा क्षमा आमकां। तो सभी भक्तों जे एकत्रित जाल्ले भक्तान विनम्र जान अनुग्रह करका क्योंकि कृष्णाले भागवताल ये चर्चा करचे बेगी जान तुमगेले सगळ्याले आशीर्वाद म्हाका प्रदान करका क्योंकि ते आशीर्वादान भगवान देवाल कीर्तीक और आमकां एकत्रित जाल्ले सगळे सगळे भक्तांक मनाक संतोष दिवचे गती आशिल्ले कदा करचे बेगी जान तुमी सगळ्यांनी कृपा जान आशीर्वाद करो। हरे कृष्णा। मुरलीधर चरण प्रभून 2 दीस फुडें म्हाका कॉल केलेले और कॉल करून सांगिल्लें तुमी एक भागवत कथा पासून प्रस्तुत करचे करता म्हूण। तेन्ना हांव सांगिल्लें म्हाका व्हडलें कलाकली कांय ना, तुमी अनुग्रह करता तरी मसल्यार हांव तें जबाबदारी घेता करचे बेगीन प्रयास करता म्हूण सांगिल्लें। तर ते प्रभूल अनुग्रह मात्र हे क्लासांत म्हाका हांव कितेंय उल्लमच्याक म्हाका जाता मसल्यार ते प्रभूल अनुग्रह आमगेले गुरु महाराज और श्रील प्रभुपादाले अनुग्रह मात्र, तशें आमगेले धर्मगुरूले अनुग्रह। हरे कृष्णा। आयचे विशय चांग एक विशय आमी कोट करचे एक श्लोका म्हण सांगल्यार श्रीमद भागवतम दशम स्कंधांतु 45th chapter shloka 5 and 6। तो अध्यायाचे शीर्षक अशें येता, कृष्ण द्वारा अपने गुरुपुत्र की रक्षा। कृष्ण तांगेले गुरु चेडवांक कशी रक्षण करून हाडटा म्हणलेलें एक चा एक इंट्रस्टिंग चॅप्टर तसं श्रीमद भागवतम दशमस्कंधांतु तांतू तुगेले दोन्ही श्लोक आम्ही आज चर्चा करूचे बेगीन प्रयास करते। श्लोका पहले एक बार गायन करता। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। सर्वार्थ संभवो देहो जनितः पोषितो यतः न तयोर्याति निर्वेशं पित्रोर्मर्त्य सतायुषः। सर्वार्थ संभवो देहो जनितः पोषितो यतः न तयोर्याति निर्वेशं पित्रोर्मर्त्य सतायुषः। सर्वार्थ संभवो देहो जनितः पोषितो यतः न तयोर्याति निर्वेशं पित्रोर्मर्त्य शतायुषः। Translation and purport. Srila Prabhupada डिसायपलांत जे पर्पोर्ट आणि ट्रान्सलेशन दिल्या तांकां नमस्कार। श्रील प्रभुपाद की जय। Translation. With one's body, one can acquire all goals of life, and it is one's parents who give the body birth and sustenance. Therefore, no mortal man can repay his debit to his parents. Even he serves them for a full lifetime of human life. Purport. Having stated both you, our parents, and we have suffered because of our separation, Krishna now states that his and Balram's religious principles have been spoiled by their failure to satisfy their parents. Shloka number 6. Yastayoratma cha kalpa atmana cha dhamena cha vrittim na dadyat tam pretya swamamsam khadayantihi. Yastayoratma cha kalpa atmana cha dhamena dhanena cha vrittim na dadyat tam pretya swamamsam khadayantihi. Translation by Srila Prabhupada ki jai. Srila Prabhupada. A son who, though able to do so, fails to provide for his parents with his physical resources and wealth is forced after his death to eat his own flesh. तो एक कठिन स्टेटमेंट है कृष्णवांगा प्रस्तुत करता। तो हम ये दोन श्लोका पासून हम थोड़ा उसके ये चर्चा करने करचा प्रयास करता है। यांचे मूर्त आम्ही याचे एक संदर्भ इत्ती म्हण मनान करूया। भक्ता सबको मालूम होगा, तो मैं बोलते समय थोड़ा हिंदी भी आ जाएगा, क्षमा करना। कृष्णु कंसावध कोरून जावनु तंगेले अम्मा बप्पा आवसु बापूसु तांकां मेळचे बेगी जावनु कारागृहांत येता ते हे संदर्भ। ते संदर्भांतु कृष्णु तंगेल സ്വന്തം आवसु बापूसा लगी मेळताय ते मेळचे वेळेर कृष्णाली आवसु और बापूस जावन देवकी वसुदेव बहुत संतोष और आनंद प्राप्त करता त्यांनी। इथे म्हणून सांगितलं जायते काळ जावनु त्यांनी बहुत दुःख भोगून आशिल्लें, कंसाल बहुत पीडा तशीच आंगसायटीन त्यांनी तांगेले जीवित काल पळयता आयल्यार जन्मा थुगून मतलब कृष्णाले जनन थुगून 11 वर्ष पुराण इतना एंग्जायटी आशिल्लेले देवकी आनी वसुदेवा। क्यों इत्या म्हळ्यार अशरीरी जाल्लें म्हळ्यार देवकीले वसुदेवाले 8वा पुत्र कंसाले मरणा कारण जातालें। तावळे ते दीस थुगून आनी उतले दुःख भोगून भोगून कृष्णू उत्तर दिवचे वेळेर तांचे सांगता इतलें म्हूण सांगल्यार जन्म आम तुमगेले जन्म जन्मांत येयले परांत तुमकां उतलें भोग दुख्ख भोगू जालें. हांव जन्माय जन तुमी म्हाका यशोदा मये लेगी तशीच नंद महाराजा लेगी बळोवन दिलो. तेंच्या हांव तुमकां मेगेल बाल्य लीला जावो कौमार पौगंड तशीच कैशोरा एक बी लीला तुमकां ताजें आस्वादन करूचें चान्स मेळ्ळें ना. तशीच म्हाकाय मेगेले बलरामा केल्यारी तुमगेले प्रेम वात्सल्य भोगून एक अवसर आमकां प्राप्त मेळ्ळें ना म्हणून प्रेयर करता. प्रेयर करून कृष्ण स्वयं साक्षात पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान जावन श्री कृष्ण अम्मा जावन श्री देवकी के तशीच वसुदेवा के दंडवत नमस्कार करता, साष्टांग नमस्कार करून प्रार्थना करता. येता इतलें म्हळ्यार तुमी म्हजेर क्षमा कराय. इतलें म्हळ्यार हांव 11 वर्ष जावन तुमगेले एक एक भी सेवा हम मैंने किया नहीं. आप तुमगेले सेवा करूं एक भाग्य म्हाका आज पर्यंत प्राप्त जाल्लें ना. तर तुमी कृपा क्षमा कर म्हणून स्वंदम तांगेले अम्मा लेगी बापा लेगी तांणी क्षमा मागताय. तावळी आमकां हे कथेंतलें एक मूल्य ना म्हटल्यार एक इंट्रस्टिंग पॉयंट कितें म्हूण सांगल्यार आमकां हें शरीर कशी मेळटा नाल्यार आमकां हें शरीर मेळ्ळे उपरांत आमी हे शरीराक कशी उपयोग करता, यूज करता कशी, ताचे पासून आमी हे हातूंत चर्चा करता. तावळी हम एक पोतवे एक दृष्टांत देखता म्हटल्यार आमी भक्ती करता अशें कृष्णाले गुरुले अनुग्रहान आमी भक्ती करचे करचे करून अशी एक पर्टिक्युलर स्टेजार येना पडेना आमकांच साधकांक मनांत एक डावट येवया. इतलें म्हूण सांगल्यार आमी सगळें दिसता अशें इतकी आध्यात्मिकता मात्रम त श्रेयस जावन आशिल्लें. तावळी हे आमकां हे आध्यात्मिक मात्रम पुरो न्हय जिवनांतू जिवनांतू इत्याकी हे भौतीक लेगीन जे आमकां म्हूण आमकां कशें एक डावटांचे चान्स चड आतां. इत्या म्हूण सांगल्यार आमगेले चिंता तशीच वता. इतलें म्हूण सांगल्यार हे माया म्हळ्यार बोलता ना जगत मित्रा जगत मिथ्या ब्रह्म सत्य ऐसा बोलते हैं. तो हम तो आमी आध्यात्मिक ज्ञान परे येना पडे ना आमकां ते एक सनच डावट येद्यात. तावळी भगवान श्री कृष्णानच तांगेले सुंदर जावन आशिल्ले मुखान थून येयले भगवद्गीता. हे भगवद्गीता तुची भगवान स्पश्ट करून सांगता सही. इतलें म्हूण सांगल्यार तुमकां हे भक्तींत मुखार उत्सुका तरी म्हटल्यार तुमकां हे आध्यात्मिकताय जे आमकां ताचे कुडे तुमकां हे भौतीक जावन आशिल्लें शरीर जे आमकां. आमी एक भागवतांतल्याची एक इम्पॉर्टंट श्लोक आसा श्रीमद भागवतम 11.20.17 तातूंत चार एक रेफरन्स मेळटा आसा आमचे पसून. श्लोक आशिल्लो नृदेहमाद्यं सुलभं सुदुर्लभं प्लवं सुकल्पं गुरुकर्णधारं मयानुकूलेन नभस्वतेरितं पुमान् भवाब्धिं न तरेत् स आत्मः. तो हे श्लोकांतु ट्रान्सलेशनांतु सांगताय सही. इतलें म्हूण सांगल्यार तुमकां अशी एक शरीर मेळ्ळेलें आसा, गुरूय मेळ्ळो आसा, कृष्णू नाल्यार पूर्ण पुरुषोत्तम जे आशिल्ले देव तुमकां अनुकूल जावन आशिल्ले सगळे अनुकूल जावन आसा. तावळी तुमी हे देह जावन आशिल्ले प्लवम तावळी आमगे भौतीक सागर म्हळ्यार भौतीक जिवनांतून आमकां भायर तारण करता तरी म्हूण आसल्यार हे भौतीक शरीर शरीराक प्लवम प्लवा समानता कंपॅरिसन केल्या. तावळी प्लवम शरीरानच ही आमकां भक्ती करून हे भवसागरांतून आमकां भायर वचचें आशिल्ली एक रास्ता नाल्यार वाट आमकां मेळटा आसा. ताजे पासून हे श्लोक. तावळी हम हे श्लोका With reference to that shloka ते आमी चर्चा पासून येताय. तावळी आमकां एक भौतीक शरीर आसा. तावळे भौतीक शरीर आमी कशी यूज करताय ताजे डिपेंड्स करता असे आमी भवसागरांत भायर वच्चें की ना दुशेरी पुनर्जन्म पुनर्मरण दुशेरी आमी हे जन्म मृत्यू संसारांतू येताय की ना म्हळें. तावळी भगवद गीता या भागवत उपनिषद अंतुथून आमकां दोन तीन दृष्टांत मेळटा आसा. इतलें म्हण सांगल्यार आमी हे शरीर कशी आमगेले इंद्रिय तृप्तीक चड यूज करता तरी म्हूण आसल्यार आमगेले जी हे चेतना हे आत्माक एक पर्टिक्युलर चेतना आसा म्हण सांगल्यार हायर कॉन्शियस आसा लोवर कॉन्शियस. तावळी आमी हे आत्माक नाम आसल्यार हे शरीर आमगेले इंद्रिय तृप्तीक भोग करचे बेगीन आमी चड युटिलायज करता तरी म्हसल्यार आमगेले चेतना लोवर जातली ना. आमगेले इंद्रिय तृप्ती नाल्यार आमगेले भोग करूं वांछा उणे करू कमती कमती करून आमी देवाल भक्ती चड जान करता तरी म्हसल्यार आमगेले चेतना नाल्यार ते आत्माचे पोजिशन म्हळ्यार हायर लेवलार येता. तावळी हे आमी मनां करचे बेग जाणू कशी की आमगेले आत्मा आमगेले शरीरां भितर ना तरी म्हटल्यार कशी म्हण मनां करचे बेग एक सना एक एक्साम्पल कशी म्हण सांगल्यार एक पिंजरा पिंजरा म्हळ्यार एक केज केजांत भितर एक पक्षी पक्षी आसा. ते पक्षी ते पक्षीक पिंजरांत भायर उच्चुका तरी म्हण आसल्यार ताका एक द्वार आसतलें. ते द्वार कोणी ओपन करताय तरी म्हसल्यार ते पक्षी स्वतंत्र जाली और तिका भायर कितेंय जाल्यार भायर वचत. तशी जी आमगेले शरीरां भितर आत्मा आसा. तावळे शरीरां भितर हे आत्मा भायर एमका तरी म्हसल्यार एक नेरते एक एक्साम्पल दिलें न्ही पिंजऱ्याचे केज हाचे ते केजाक एक द्वार आसा. तशीच आमगेले शरीरा म्हण सांगल्यार णव द्वार आसा. नवद्वारे पुरे देही. तावळे आमगेले हे णव द्वारांतू आमी एक एक द्वार एक एक कार्यांतू व्यतीत करता असे. आमी एक एक हे नवद्वारांतून खंयचे द्वार चड यूज करताय म्हसल्यार ते द्वार क्रमेण क्या जाता म्हण सांगल्यार लूज लूज जावन येतले. तावळ आमगेल्या मृत्यू जमचे वेळेर ते द्वारांतून आमगेले आत्मा आमगेले शरीर सोडून भायर वता. तशी तर सांगताय उपनिषद नाल्यार आमी भागवत दृष्टांत दिकायताय म्हटल्यार. तावळी हे आत्मा हम ये दूसरा एक और दृष्टांत हम देखने का प्रयास करेगा तो उस दृष्टांत अशी येता. एक कांटो आसा. तावळी आमी एक रानांतू ना म्हटल्यार एक फॉरेस्टांत चमकून वचचे वेळेर एक कांटो आमगेले पांया लागलो. ते पांया लागलेले कांट्याक वोगळेक कांट्यान आतां आमकां तातूंत निवारण करूं वचतलें. पक्षे क्या इतलें जाता म्हण सांगल्यार भौतीक दृश्टीन एक ताका देखता तरी म्हण आसल्यार हे कांट्याक वोगळेक कांट लागयता तशी दिसतलें. तर दृष्टांत तशी न्ही. हे कांट्याक आडका तरी म्हसल्यार निवारण करका तरी म्हसल्यार वगळेक कांट दूसरा एक कांट चाहिए. तो वगळेक कांटानच हे कांट्याक बाहर निकाल देना चाहिए, नहीं तो बाहर निकालने का प्रयास करना चाहिए. तो तशीच आमगेले शरीरानच नाल्यार आमकां प्रदान दिल्लें देवान दिल्लें ते शरीरानच देवाल भक्ती करूनच आमकां हे आत्माक अंतुथुकून कशी बाहर नाल्यार ताय जावन आशिल्ले पोजिशनार बच्चाक वचताले म्हळ्यार भक्ती कोरकायची. इतले आमगेले शरीर इतना इम्पॉर्टन्स नाल्यार आमगेले भौतीक जावन आशिल्ले शरीराक उतने महत्व इतली दुखून दिल्ल्या. तावळी भागवतांतूची एक ओगळ एक श्लोक येता आसा. ते श्लोकां सांगत आसा 11, 9, 29 लब्ध्वा सुदुर्लभमिदं बहु संपवान्ते मानुष्यम् अर्थधम् अनित्यम् अपीह धीराः तूर्णं यतेत न पतेतनुमृत्यु यावन् निःशेषसाय विषयः कलौ सर्वार्थ स्यात्. ट्रांसलेशन तजे after many many births and deaths one achieves the rare human form of life which although temporary affords one the opportunity to attain the highest perfection. Thus a sober human being should quickly endeavor for the ultimate perfection of life, as long as his body, which is always subject to death, has not fallen down and died. After all, sense gratification is available even in the most abominable species of life, whereas Krishna consciousness is possible only for a human being. अंतु दिखता है मुसलारी इत्तेल महत्वपूर्ण जान श्लोक था. तो आमका ये देह आसता तरी मुसलारी मात्रम एस्पेशली मानव शरीर, मानव शरीरांत मात्र आमका देवाली भक्ती करूं लेकर चांस मिलता. तेंदुगुंता इति संगत आहे दुर्लभम. प्रहलाद महाराज एक श्लोकान संगत कौमारम याचरेत प्रार्थना, वो श्लोकान संगत 761 दुर्लभम. ये श्लोकान क्या इति संगत आहे सुदुर्लभम. इतुगुंता खंचे आचार्य नाले सात व्यक्ति ये मानव शरीराक उतने इम्पोर्टन्स देता है. इत म्हण सांगल्यारी ये मानव शरीरांतूच बेसून आमकां भक्ती करून भगवत प्राप्ती प्राप्त करूया. तेंदुगुण इतना इम्पोर्टन्स दिता है. तो आमगेले शरीर आमगेले नॉर्मल जावन आशिल्ले तुच्छ जावन आशिल्ले इंद्रिय भोग नाम आसल्यारी संपत्ति कमाने नहीं तो ऐसा पति पत्नी परिवार आमगेले परिवारांतूच आमगेले एक्टिविटीज इन्वॉल्व करताय तरी मसल्यारी आमी ये जन्म मृत्यु ऐसे जावन आशिल्ले हे चक्रांतू दुजेर दुशेर दुबार दुबार आमकां एमका जातले ना. आमी देवाल भक्ती करताय तरी मसल्यारी आनी तितून आमकां एक निवारण आसा. त्यावेळी नेरते सांगितलेले हे नवद्वारांतू खंयचे द्वार की चड जावन यूज करता ते द्वारांत आमगेले आत्मा आमगेले शरीर सोडून बाहेर वता. ते आदमा सांगितलेले. त्यावेळी हे शरीर कशी आमकां एक दृष्टांत मेळटा म्हण सांगल्यारी हांगा एकत्रित जाल्ले भक्तांनी एक नॉर्मल डेथ नाल्यार नॉर्मल मृत्यू जमचे एक व्यक्ती दिक्कीन तरी असं म्हटल्यार तांकां दृष्टांत मेळटलें. तांगेले णव द्वारांतू एक द्वारांतू ब्लडा एक अंश आसतलो, ഒന്നുകിൽ കണ്ണാന്തു നാല തൊണ്ട थंगा नाल्यार नासिके थंगा दोळ्यांतू खंय कडे एक ब्लडा अंश आसतलो. त्यावेळी तांतून आमकां मनांक कोरयात आमगेले आत्मा ते होळांतून ते द्वारांतून भायर गेल्ल्या म्हूण मनांक कोरयात. हांवें सांगता नॉर्मल जावन आशिल्ले व्यक्ती नाल्यार तांगेल पसून तशी तेच समयारी आमी देवाल भक्ती करचे नाल्यार आध्यात्मिक जावन कितेंय कार्यकलाप करचे व्यक्ती तरी म्हटल्यारी आमगेले ज्यो कॉन्शियसनेस म्हणल्यारी हायर लेवलार आसताले ते हायर लेवलार तुका न्हू आमगेले मत्यारे ब्रह्मरंध्र म्हणून एक स्पॉट आसा ते ब्रह्मरंध्रान तुकून आमगेलो आत्मा बाहेर वतलो. तर तशी येता तरी म्हणून जाल्यार आमकां मागीर दुसरा पुनर्जन्म आमगेल्या जिवितान ना. हेतू म्हळ्यार आमकां मुक्ती मेळ्ळी म्हणटा न्ही. त्यावेळी ते आत्मा नॉर्मल जावन आशिल्ले व्यक्ती आसले न्ही आमी ऐसे कृष्णा कॉन्शियसनेस आनी तूं आमी सगळ्यांक कळटा काय ती आमी करताय म्हणून डेली भगवान देवाने कृष्णा नाम तें कलियुगान सांगून दिलें आमकां हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. ये नाम 24 घंटा आमगेले भक्त जप करना इतले प्रयास काण एक एक भक्त हे जप करता म्हण सांगल्यार आमकां आसू येतले, आसू दोळ्यांतून आसू येतले. म्हळ्यार तांणी इतले साबार सेवा करूनूय हे प्रभुपादान दिलेले तो शिक्षा न्हय तो इतले गुरु महाराजाली शिक्षणांत अंडरांतु आमी हे जप करून भक्ताली सेवा देवाली सेवा करून इतले प्रयास करता असे म्हळ्यार तांगेले एक बार आमी हे संस्थान थुगून मेळताय नाल्यार तांतू सत्संगा आन येवन इतील सबार शिक्षा आमकां मेळटा, रियल ज्ञान ज्ञान आमकां मेळटा. तावळ एक बार हे रियल ज्ञान इत्ती म्हणून मनान केल्ले व्यक्ती एक बार उसको मालूम हो गया तो फिर वो पीछे नहीं हटेगा और आगे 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 आने का जाने का प्रयास करेगा. तो आमका एक परम सौभाग्य है, सौभाग्यता इति म्हण सांगिल्यार ऐसे एक श्रील प्रभुपादान आमकां दिल्लेले कृष्ण भावनामृत संघ अंतु एक संगती आमकां मेळ्ळी. ते हेच कारणान आमी हे देवाल नाम इतल्या इम्पॉर्टन्स दिवन जप करताय. हे शास्त्र संमत जावन आशिल्लें कार्य खंयचेय वेळ आमी हे हरे कृष्ण महामंत्र जप कर सकते. तशीच आमी हे नॉर्मल स्टेजार मृत्यू जमच्या वेळेर इत्ती जाता म्हण लेगीन आमकां एक दिक्या दृष्टांत दिक्या. नॉर्मल डेथ जमच्या वेळेर यमदूत न्हू एक यमपाश लागून दिताने, यमपाशान आत्मा का खींच कर बाहर लेते हैं. तो ये यमपाश लागून बाहर इस खींच कर बाहर लेते हैं. तो ये हमारी जी आसक्ति है ना, वो इंद्रिय भोग करने का या हमगे आसक्ति उत्तिल सबार दृढ़ की, मतलब हम ये इंद्रिय भोग करने का जो हमारी आसक्ति इतना दृढ़ है तो वो हमको खींच को लेते समय इतना दर्द आ जाएगा. वो यमदूत ये आत्मा का बाहर निकालते समय आमी इतना इंद्रिय तृप्त तम आसल्यार आमकां उतने दर्द येता न्ही ते विवरण करच्याक इतला प्रयास आसता. इतू म्हण सांगल्यार आमगेली आसक्ती इतली दृढता, तो ते दृढता अनुसार आमगेले जो दर्द नाल्यार दुखता म्हणजे बहुत कठीण आसचें. ताचें एक एक्साम्पल म्हण सांगल्यार एक तृण आमगेले भूमीन थुकून कशी उट्टाम निकालता, उसी तरह हम एक दूसरा एक एग्जाम्पल देखा जाते तो वटवृक्ष. वटवृक्ष म्हणल्यार आल म्हण सांगता न्ही, आल वृक्ष. वटवृक्ष वो वटवृक्ष ऐसी निकालने करने का प्रयास करेगा तो बहुत दिक्कत होगा. मतलब उसका जो रूट्स होता है ना इतना डीपली जाया होगा, तो इसलिए उसको निकालने के लिए बहुत प्रयास होगा. तो उसी तरह आमगेल जो इंद्रिय तृप्ति म्हण सांगिल्ले इतना दृढ़ता आसल्यार ये आत्मा का बाहर निकालते समय हमको इतना दर्द आ जाएगा. तावळी एक बार ऐसे यमदूताल किंकर न्हू आमगेले हे आत्माक ओड्डून व्हरता येता, ओड्डून बवर न्हू भागवतांतूय तशीच गरुड पुराणांतूय हाजे चा एक विवरण आसा. तांतू सांगता ती म्हण सांगल्यार आमगेले जे हे जन्म मेळटा न्हू आमकां, ऐसे आमी देखा जायत जाल्यार GSB Gowda ब्राह्मण आमी इतना पुण्य केलेले जन्म इतलें म्हण सांगल्यार आमकां एक वैष्णव जावन आशिल्ले कुटुंबांत फॅमिलींत आमकां जन्म मेळ्ळा. तावळी आमी श्रेयस इतना श्रेयस जावन आशिल्ले जन्म आमगेलो. तावळी नॉर्मली ती सांगताय म्हण सांगल्यार आमगेले ज्यो मृत्यू यमदूतान काडले उपरांत उदक थंगा थुकून हमका नरक लोकांत तक उसको लेके जाते हैं. तो नरक लोकांत पंचबेर आशिल्ले एक दैर्घ्यम नाल्यार एक टाइम पिरियड म्हण सांगल्यार नॉर्मली ब्राह्मण नहीं तो वैष्णव 11 डेज 11 दिवस ऐसा कहा जाता है. नॉर्मल पर्सन है तो उसको 16 डेज 16 दिन ऐसा भी बोला जाता है. और ये मृत आत्मा को लेके जाते समय क्या होता है, मतलब ये आत्मा को ऐसा निकालते समय आप सबको मालूम है हमको दो शरीर होता है इन भौतिक जगत में, स्थूल शरीर आणि का सूक्ष्म शरीर। ये स्थूल शरीर हम इधर ही छोड़ देते हैं, ये भौतिक संसार भौतिक जगत हमें वापस करते हैं। और जैसे वो नरक लोक तक जाते समय ये सूक्ष्म शरीर, सूक्ष्म शरीर आणि का आत्मा आमगेल सा एक आमगेले साथ भायर वतले। थंगा पावचे वेळेरी तेंदुकुंता आमी हे संस्काराक इतना इम्पॉर्टन्स दितात। हे 11 डेज नाल्यारी 16 दिवसांतू जैसे हे मृत्यू जाल्लेले आत्माचे नाल्यार तांगेले पुत्र नाल्यार कोणेय तांणी सार्द नहीं तो तर्पण, भागवत कथा, रामायण कथा, ऐसा ऐसा कुछ भी चीज हमारे घर में होता है तो उसका पाठ या वो संस्कार का पालन करचे वेळेर इतली मेळटा म्हणल्यार ताजे श्रेयसान वो आत्मा वच्चे वेळेर तांकां जर्नी इजी जाता। तो तांकां इतना कष्ट भोगना जैसा नहीं होता, बहुत इजी होता है वो ट्रैवलिंग। तो ये तो कोण सांगता ये 11 डेज न 16 डेज जो एक एक कुल धर्म के अनुसार क्या इतनी तिकूट क्रिया कार्य कोर का ते जैसे शास्त्र के अनुसार करना ही चाहिए। ऐसा नहीं केल्ले ना तरी म्हटल्यार इतली जाता म्हण सांगल्यार ये आत्मा का पीड़ा भोगना पड़ता है। पीड़ा ऐसे पीड़ा मतलब 5th चैंटो में वर्णन है, 5th चैंटो में नरक ये लोक का बहुत अच्छी तरह वर्णन दिया हुआ है। ये 5वां स्कंद भागवतांतु नरक लोकांत कश कशी हमका शिक्षा मेळता ताजे पासून चा एक डिस्क्रिप्शन आसा। तावळे आमी इतली ती पाप केल्ले ना समजल्यार एक एक पाप भोगूचे बेगेक आमकां हे नरक लोकांतु वगळेक शरीर मेळटले, ते शरीराक यातना शरीर म्हूण सांगता। मनाक करचे बेग एक एग्जाम्पल म्हूण सांगल्यार आमी जैलां वचचे वेळेर, जैलां वचचे वेळेर आमगेले युनिफॉर्म आमकां मेळटा न्ही, तांकां जैलां वचना फुडें वगळे एक युनिफॉर्म आमकां मेळटा। ते चीची आमी नरक लोकां वचना पडे आमकां ते पीडा भोगूचे बेगे जावन न्हू यातना शरीर मेळटा। ते यातना शरीरांतू इतली जाता म्हण सांगल्यार आमगेले एक बोट ना म्हण सांगल्यार फिंगर, अभी फिंगर मोडले म्हण दवरी काटा दिया जाएगा तो इतना पीडा था थंगा मागल्यार आमकां स्थूल स्थूल शरीर ना पक्षे तो दर्द नहीं तो पीड़ा हम भोग हमको भोगना पड़ता है, पर हमको शरीर नहीं है, पर जो पीड़ा हमको भोगना पड़ता है। ऐसा 24 नरक होता है description in the 5th canto. 5th चांटोंतु आमकां हे 24 नरकाचे वर्णन मेळटा सर। तावळी आमी केल्लेले पाप कितलीं पाप आमी केल्ले तरी समजल्यार तशी एक एक नरक लोकांतु आमकां लेके जाते हैं। तो एक एक ये पीडा आमी भोगून जावन मागीर आमकां इतली इतली करताय म्हूण सांगल्यार हे आत्माक थंगा थकून पितृलोक, पितृलोक म्हणून एक वगळे एक लोक आसा, थंगा हमको स्थानांतरित करते हैं। नरक लोकांतून आमकां पितृलोकांत पळयतात, उड्डून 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 पळयतात। हांगा कशी म्हण सांगल्यार पितृलोकांत आमकां नरक लोकांत यातना शरीर आशिल्लें, पितृलोकांत आमकां यातना शरीर ना, आमकां थंगा आगे सूक्ष्म शरीर आसा। ते सूक्ष्म शरीर आसा थंगा इतली जाता म्हण सांगल्यार आमकां एक नेक्स्ट बर्थ मेळचे बेगे जावन न्हू आमी आमकां थंगा वेट करना पडता है। उदर थंगा आमकां अशी बेस बेसका जाता। इतलें म्हण सांगल्यार आमकां एक वगळ शरीर केद्दाण मेळता म्हळ्यार इंतसारांतू आमकां थंगा वेट करना पडता. तो कशी म्हण सांगल्यार एक गव्हर्नमेंट ऑफिसांतू कशी की आमी क्यू राबताय एक एक कार्य दिक्कुचे बेगे नाल्यार करचे बेगे जावन न्हू कशी की आमी क्यू राबताय तशी जी थंगा आमकां वेट करना होता है. तो ये क्यू आर बना पड़े ना, इतना उत्कंठा होती है. तो हम एक एकलात अंत भित्तेरी इतना उत्कंठा आज आता येता इतू म्हण सांगल्यार आमकां आगला दुसरे शरीर केद्दाण मेळटले ताजे पासून आमगेले मन विचलित विचलित करते विचलित करचे विचलित करून थंगा आमकां वेट करता वेट करना वेट करच्याक वेट करना पडता है. तर अशी ते समयारी यमराज एक्साम्पल सांगत येते म्हण सांगल्यार दृष्टांत म्हण सांगल्यार आमगेले जे गर्वंतांत हे मृत्यू जाल्लेले तांगेले कुटुंबांत पुत्र नाल्यार तांगेले चेडूं कोणेपणी देवाल भक्ती देवाल हरिनाम कीर्तन भागवत पाठ रामायण पाठ अशी तेय करताय वे म्हणून नोटीस करतले. दुसरे एक चीज म्हण सांगल्यार हांगे येयलेले व्यक्ती ते मरणा समयारी कोण उत्तील व्यक्ती थांगा हाजर दिलेले आसा तांणी इत्ती सांगताय म्हळ्ळें न्ही हे यमदूत नोटीस करतले. तावळी हे येयलेले व्यक्ती पासून येयलेले व्यक्ती हे आत्मा यानी की तो मृत्यू जाल्लेले व्यक्ती पासून छान छान गुणगान करताय. हे छान व्यक्ती आशिल्लो आनी जिवंत काल देवाल गुणगान करताल भक्ती करताल अशी म्हूण सांगताय तरी म्हण जाल्यार ते लास्ट विटनस जावन यमदूत नोटीस करतले. आनी क्या इतली करता म्हूण सांगल्यार यमराजाली प्रस्तुत दितले म्हूण सांगल्यार आनी छान व्यक्ती आशिल्ले हांगेले जिवंत कालांतू देवाल गुणगान भक्ती छान जाणांनी करचे असेल करचे एक व्यक्ती तर असेल म्हणून हांगा दितले. तावळी यमराज ती करतले म्हूण सांगल्यार यमराज हांकां मोक्ष प्रदान करतले. आमी कांय तरी करनाय तरी म्हूण जाल्यार हांगा आमकां हे पितृलोकांतू हांगाच आमकां वेट करना पडटा. थंगा राबून जावन न्हू आमकां केद्दाना एक शरीर मेळटा म्हूण सांगल्यार एक पुरुष आनीक एक स्त्री तांगेले कर्म आनीक आमगेन कर्म केद्दाण की मॅच जाता तेच समयारी इतली करताय म्हूण सांगल्यार हांगा ओ आत्माक हे शरीरांत हे योनींतू बोळोवन दिताय. तावळ केद्दाण की हे अम्मा बाप्पा तांगेन कर्मय आमगेले पितृलोकांतू कर्मय मॅच जाता ते समयारी आमकां ते योनींतू बोळोवन दिताय. तातूंत एक एक्साम्पल भगवद्गीतांतू आमकां मेळटा सर. भगवद्गीता 3.14 तातूंत कृष्ण सांगत आसा अन्नात् भवन्ति भूतानि पर्जन्यात् अन्न संभवः यज्ञात् भवति पर्जन्तो पर्जन्यो यज्ञ कर्म समुद्भवः. तर तातूंत सांगत आसा कृष्ण कशी की आमी हे अम्माल बाप्पाले ते योनींत कशी येताय म्हणून कृष्ण थंग छान जाण आमकां सांगून दिता सर. पितृलोकांत न्हू आमगेले हे अंतरिक्षांतू हे बादल म्हण सांगता न्हू ते बादलांत येता थंगा तुका न्हू वर्षांतू हे न्हू भूंयचेर येता भूंयचेर येना पडय हांगा तुका न्हू अन्नांत येता अन्न खाण जायना पडय पुरुषाल बीजांत तुका न्हू स्त्रीले योनींत गर्भपात्रांतू येता थंगा तुका न्हू ते आत्मा वड्डू न्हू. एक भागवतांतू एक दुसरा एक दृष्टांत आमकां मेळटा सर. थर्ड चांटो 31 चॅप्टर फर्स्ट श्लोका तातूंत कपिल मुनी तांगेले आवसू जावन आशिल्ले देवहूती तांकां शिक्षा प्रदान करचे एक इम्पॉर्टंट श्लोक श्री भगवान उवाच कर्मणा देवनेत्रेण जंतुर्देहोपवन्तये स्त्रिया प्रविष्ट उदरं पुंसो रेत कणाश्रयः. तवळ तांतूय देव सांगत आसा कपिल मुनी देवहूतीक शिक्षा प्रदान दिवचे वेळेर सांगत आसा कशी की ये आत्मा आमगेले ये योनींतु येता म्हणलें एक छान दृष्टांत थांगाय मेळटा आसा. तवळी आमी ये योनीत येना पडेना 4 मंथ्स पूरा रस्ट करते हैं, रस्ट रस्टिंग स्टेज म्हणताय ताका. 4 मास पर्यंत हम चेतना कुछ चेतना कुछ काय आसूं ना ते शरीराक 4 मास येना पडेना ते जीवात्मा नाल्यार ते शरीर घेतले आत्माक तांणी पूर्वजन्मांत इत्तित्ती कर्म केलें आसा ना म्हटल्यार इत्तित्ती यातन भोगिलें आसा तातूंत तांकां एक पुनर एक उडगास ना म्हटल्यार तांकां एक ते ताज्या पासून आशिल्लें एक दृश्य आविष्कार मेळटा आसा. हांगा मेळ जायना पडेना ये आत्मा जंतू जावन आशिल्ले ते आत्मा देवाल प्रार्थना करता आसा. ते तिसरा स्कंदांतु येता, तिसरा स्कंदांतु 31 चॅप्टर श्लोका नंबर 12 तांतु येता जंतुरुवाच तस्योपसन्नमवितुं जगदिच्छयांत नानातनोर्भुवि चलच्चरणारविन्दं सोऽहं व्रजामि शरणं ह्याकुरो भयं मे येनैव येनैहसि गतिरक्ष्यते अनुरूपा. तांतू तो आत्मा जंतू जंतुरुवाचा म्हणटा हांगा अभिसंबोधन केल्या जंतू भग देवाल प्रार्थना करता आसा. इतलें म्हूण सांगल्यार हांवें आगल्या म्हाका तुवें म्हाका आशिल्लें मानव शरीर प्रदान केल्या सुदुर्लभम जान आशिल्लें मानव शरीर म्हाका तुवें दिल्ल्या हे शरीरान हांव तुगेली भक्ती करून म्हाका पुनरपि पुनरपि जननम पुनरपि मरणम जावन आशिल्लें भवसागरांतू म्हाका आनी दुबारा आनी तूं एक इच्छा ना म्हूण सांगून वादा करून एक प्रोमीस दिता आसा देवा लागीं. प्रोमीस दिवन हे जंतू 9 मास जायना पडेन अम्माल गर्भपात्रांत फुगून भायर येता. कशी की हे जंतू भायर येता तवळ आमी सगळे मेळून बंधुजन सगळे मेळून क्या इतली करताय happy birthday to you happy birthday to you करताय, केक कट करताय, सब करताय. ते कोर जावन न्हू हे जंतू देवाल वादा दिलेल आसा तांणी इतलें म्हूण सांगल्यार प्रोमीस दिवन तर तांणी भायर येयले न्ही हांव भायर येवन तुगेली भक्ती करून म्हाका म्हगेले कॉन्स्टिट्युशनल पोजिशन देवाले स्थायी जावन आशिल्लें आमगेलें पोजिशन म्हणल्यार दास वैकुंठांतू हांव येता म्हूण देवाल प्रोमीस करून तो भायर येता. पक्षे भायर येयना पडेना दुसरे इतली जाता म्हूण सांगल्यार हे भवसागरांतू आमी हे भोग करची आशिल्ली इच्छेंतू इच्छा इतना तीव्रता हो जाती है और इसमें फंस जाते हैं. तब इतनी तो ये श्लोक इतना महत्वपूर्ण म्हूण सांगल्यार तो आमकां एक जन्म पितृलोकांत न्हू तारण करचें हे अम्मा नाल्यार आवसू बाप्पूस म्हूण सांगुचें. तवळे तांणी तर आमकां हे देह प्रदान केल्या, तांणी हे देह प्रदान केल्ले देखून आमकां देवाल भक्ती करून आमकां हे पुनरपि जननम पुनरपि मरणम आशिल्लें जावन आशिल्लें हे चक्रांत भवसागर म्हणल्यार एक चक्र म्हूण सांगता न्ही हे चक्रांत फुगून आमकां बाहर हे भवसागर हे बंधन म्हणल्यार जावन आशिल्लें भवसागरांतू कट करून आमकां बाहर वच्चें आशिल्लें एक रास्ता नाल्यार वाट आमकां प्रदान करचें हे आवसू बाप्पूस म्हूण सांगुचें. तें दुखून हे आवसू अम्मा ना म्हटल्यार बाप्पा बावसू पॅरंट्स तांणी इतले शिक्षा आमकां दिताय तरी म्हूण आसल्यार दोन्ही हात एकत्रित नमस्कार करून इतली तांणी तांगेले मुखार तुगून येता म्हसल्यार तशीच स्वीकार आमकां आमकां तशीच काड आमगेल्या जिवितांतू आपोवंक तें तांणी ती सांगताय तरी म्हणसल्यार दोन चार एग्जाम्पल आमकां मेळटा सर. एक एग्जाम्पल म्हूण सांगल्यार परशुरामाले, परशुरामाले एक एग्जाम्पल म्हणल्यार परशुराम हिमालयांत तपस्या तपस्या करचे बेगीन वताय तांणी तपस्या करून तांणी वापस येमचे वेळेर तांगेले बाप सुजावन आशिल्ले जमदग्नी ऋषी मेळटात. तब जमदग्नि ऋषि का दंडवत नमस्कार करता पराशर मुनि और दंड मुनि पराशर मुनि दंडवत नमस्कार करून तांगेले बापसू लेगी जमदग्नि मुनि लेगी आपयताय तांणी आमी तुमगेली इतली सेवा करचे म्हूण. तवळी जमदग्नि मुनि सांगता तुमगेली अम्मा आनी चारी भांड भांडव आसा तांकां तांगेले भाव ब्रतस तांकां तांगेले सिर काट करने के लिए बोल देते हैं जमदग्नि ऋषि. तो वही वो समय पे पराशर मुनि क्या करते हैं, मतलब पराशर मुनि दूसरा कुछ सोचते ही नहीं, उसी टाइम वो पांचों का गला काट देते हैं. तो पराशर मुनि इति करता म्हण सांगल्यार तांगेले आवसूले तांगेले ब्रतसाले ये गमटो उसी समय एक तलवार तलवार उठा के काट देते हैं. और उधर भी एक हमको एक अच्छा एग्जाम्पल मिल जाता है, जमदग्नि के इंस्ट्रक्शन से इन्होंने दूसरा कुछ सोचा ही नहीं, उसी टाइम एक तलवार उठाया, अपनी माँ और उनके भाइयों को काट दिया, गला काट दिया. तो और नेक्स्ट उसी क्षण परा ये जमदग्नि मुनि इतना प्रसन्न हो जाते हैं, वो इतना प्रसन्न होकर पराशर मुनि परशुराम से पूछते हैं आपको क्या वरदान चाहिए. तो उसी टाइम पराशर मुनि, तो पराशर मुनि इतना बुद्धिमान थे, पराशर मुनि उसी टाइम याचना करते हैं वो माँ और मेरे चार भाई को वापस दो. एक एग्जाम्पल है. और दूसरा एग्जाम्पल पुंडलिक का, तो अंतु मेले सर्व भक्तांके चायक एग्जाम्पल तो ते पुंडलिक. पुंडलिकान तांगेले आवसू और बापसाली सेवा कशी केल्लेली म्हूण पंढरपूरकात तांगे कळटा. तवळे तांगेले ते सेवा कशी केल्ली ती म्हूण सांगल्यार कृष्ण स्वयं येवन तांकां दर्शन दिता ते पुंडलिकाक. पुंडलिकान अशी सेवा करून देवाक आपयला. तवळी देव आमगेली सेवा माँ बापाली सेवा तूं प्रसन्न कोनूय देव आमकां मेळटा म्हणलें एक दृश्टांत हे पुंडलिकाल एग्जाम्पलान आमकां मेळटा. मागीर एक एग्जाम्पल म्हणल्यार शंकराचार्याले. शंकराचार्याले एग्जाम्पलान तूं शंकराचार्य संन्यास संन्यास ग्रहण करचे खातीर अम्माली आवसूली न्हू याचन करता. तवळे याचन करचे वेळेर आवसू तांकां अनुमती दिवच्याक तांगेले मन दुखता. तवळी ती करता म्हण सांगल्यार शंकराचार्य एक क्रॉकडायल क्रॉकडायल आले he kept his leg inside crocodile's mouth. Crocodile तो ऐसा एक कार्यकलाप करके वे क्या करते हैं, मतलब रोते हैं और एक घटना को दूसरे व्यक्ति माँ बाप के उधर जाके बता देते हैं. तो वे खड़ना होते होते माँ रो के उधर आ जाती है और माँ बोलती है क्या हो गया, कोई ना कोई आके मेरे बच्चे को बचाओ बचाओ. तो ये समय आ रही इतिजा तामन संगेलारी शंकराचार्य अम्माली रिक्वेस्ट करता आवसू तुम्ही मक्का संन्यास ग्रहण करचे बेग जानू परमिशन दिताय तरी म्हण आसल्यार ये क्रोकोडाइल सो मेरे को छोड़ सकता है. तो ऐसा ये शंकराचार्य अम्मालगी ऐसा बोल देते हैं. तो ऐसा बोलने से क्या हो जाता है, वो क्रोकोडाइल उनको छोड़ देते हैं और शंकराचार्य इतना खुश होकर वो संन्यास ग्रहण करने लेके जाने के लिए चले जाते हैं. आमी एग्जाम्पल इत्या सांगिलें म्हूण सांगल्यार आमी आमगेले आवसू बापसाक आमी तिरस्कार कर सकते हैं। तिरस्कार कब कर सकते हैं, मतलब जैसे प्रहलाद महाराजान केल्लें। प्रहलाद महाराजान प्रहलाद चरित्र तो आमकां मेळटा। हिरण्यकशिपून सांगिलें तुम्ही हरील सेवा ना हरील भक्ती करचे आवश्यक न, आवश्यक नहीं है, आपको मेरी सेवा करना है। तो आमगेल आवसु बपूस भक्ती करच्यांत विघ्न अडताय तरी म्हण जाल्यार आमकां हे आवसु बापूस बापूसाक तिरस्कार कर सकते हैं ना। तिरस्कार करना सही होता है, मतलब हमको भागवत में एक एग्जाम्पल मिलता है, जैसे प्रहलाद महाराज ने उनके पिता श्री हिरण्यकशिपु का त्याग किया था। तावली आम्ही नेरते सांगिले इति म्हण सांगिल्यार एक आमगेले पितृलोकांत आमकां तारण करचे बेगीक हे आवसू बापूस आमकां शरीर दिता। तावली आमगेले एक जन्मांत इतना इम्पॉर्टन्स आसा एक आवसू बापसाक। तशी तरी म्हटल्यार आमगेले पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम इह संसारे बहु दुस्तारे कृपया पारे पाहि मुरारे। Being born again, dying again and again lying in the mother's womb, this samsara is extremely difficult to cross over. Save me, O destroyed of Mura, through your infinite compassion. तो इत्या म्हणल्यारी एक शरीर आमकां हे पितृलोकांत तारण करचे बेगे जावन मेळटा। तावळी हे संसार चक्रांत आमकां भायर येमचे बेगेक आश्रय म्हण सांगिल्यारी गुरु आमगेले स्पिरिच्युअल मास्टर। तावळी आमगेले रीण उत्तून आसा म्हूण आमकां एक चिंतन करुया। आवसू बापचे लेगीत इतना आमकां आमगेले रीण उतलें आसता तरी म्हण जाल्यार आमगेले आध्यात्मीक गुरु स्पिरिच्युअल मास्टराल रीण म्हण सांगिल्यार आमकां इतले प्रयास केल्यार ते रीण से रीणांतून आमकां मुक्ति मिलना बहुत मुश्किल है। तो इसलिए हमको सरेंडर होना चाहिए। तो इसीलिए हमको इम्पोर्टेंस है, क्योंकि एक स्पिरिचुअल मास्टर का आश्रय जरूर लेना। स्पिरिचुअल मास्टर का आश्रय लेने से हम ये भवसागर से कैसे मुक्त पाएंगे, तो वो भी बताते हैं। मुक्ति प्रदाता मुकुंद एव न संशयः। तो मैंने नेते सांगून येता हे हरी हरील सेवा केल्यार मात्रंत आमकां हे भवसागर जावन चक्रांत आमकां मुक्ती मेळटली। हरा म्हण सांगिल्यार हे चक्र चक्र जावन का हरा म्हण सांगिल्यार क्या मीनिंग ऐसा आ जाता है, वो हरा मतलब वो चक्र को तोड़ देने वाला। तो इसलिए ये कृष्ण भावनामृत संघ में इतना इम्पोर्टेंस देते हैं भगवत नाम का जप करने का। तो इसलिए प्रभुपाद जी भी या हमारे स्पिरिचुअल मास्टर भी हमको ऐसा शिक्षा प्रदान करते हैं, आपको हमेशा जितना आपकी जो क्वांटिटी क्वांटिटी एंड क्वालिटी आपको बढ़ाना चाहिए। तो इसलिए इतना इम्पोर्टेंस है हमारा जो मानव शरीर का। तो ये मानव शरीर का देवान दिल्या तो इतना महत्वपूर्ण जावने चाहिए, सुदुर्लभ जावने चाहिए मानव शरीर आमकां मेळ्ळ्या। तावळी ये जीवित चक्रांत आमकां देवाली सेवा करून गुरुली सेवा करून तशी भक्ताली सेवा, तीन ये एग्जाम्पल देते हैं, तीन प्रकार का, मतलब साधु शास्त्र और साधु शास्त्र गुरु, ये तीन ही आमकां मेळ्ळू आमकां हे भवसागरांत भायर बोडोवन दितात। तो आमगेले स्थायी जावन आशिल्लें पोजिशन म्हण सांगिल्यार देवाली सेवा करूं आमी सर्वंट सुप्रीम म्हणल्यार कृष्ण, कृष्णाली सेवा करूं एक चान्स आमकां तितून मेळटा। तावळी हे निवारण करचें जावन आशिल्लें गुरून इम्पोर्टन्स उतून आसा। इतना सांगून मैं आज की क्लास को विराम देता हूँ। हरे कृष्ण। तो मैं कोंकणी इतना ठीक नहीं था, क्षमा करना। हरे कृष्ण। हरि बोल। हरे कृष्ण प्रभुजी, भारी लायक सीन क्लास प्रभुजीन इन डेप्थ आमगेन रिइन्कार्नेशन प्रोसेस प्रभुजीन सांगिना आसा. म्हाका आतां तेराचे पसून म्हाका कळनासी ना म्हळ्यार मनुष्य शरीर सोडून पितृलोका वचून सांगू कशी नेक्स्ट शरीर म्हणटा म्हणून तें इन डेप्थ जावन प्रभुजीन सांगिना आसा. म्हळ्यार म्हाका तूं मना करता म्हळ्यार प्रभुजीन साधना it's very strong in depth जावन प्रभुजी वाचता सर तें थोडें आमकां इन्स्पिरेशन जाता शकता की आमी भागवत पुराण आनी भगवत गीता इन डेप्थ आमी वचून मना करका म्हणून म्हाका एक पर्सनल लेसन शिकूंक करता हून. अँड प्रभुजीक हांव धन्यवाद करताय अशें एक वंडरफुल क्लास इन मगे. आनीकय मस्त वेळे आमकां प्रभुजी हे फॉर्मांतू आमकां क्लास तिंका प्रभुजी नॉलेज शेअर करका थोडे आम सगळ्याले ऑन बिहाफ ऑफ ए टीमाक प्रभुजीक आमकां धन्यवाद करूया. 3 टाइम्स हरी बोल हरी बोल हरी बोल हरी बोल. 5 लाख जन प्रभुजी വളരെ സന്തോഷമല്ലോ, ഭയങ്കര സന്തോഷമല്ലേ क्लास ऐकून. हरे कृष्ण. नेक्स्ट टाइम हम प्रयास करता क्योंकि कोंकणी नो प्रॉब्लम ब्रो. म्हळ्यार ते मनांजमशे क्लियर जावन तशी ना, नो नो इश्यूज काय चांद मनांजन. क्वेश्चन आंसर ऐसा हा प्रभुजी कोणाकी क्वेश्चन आन्सर्स आसल्यार हांकां चॅट अंत टायप करूया नाल्यार हांकां उलोवया. कोणाकी क्वेश्चन्स ते आसल्यार सांगू येता. हरे कृष्णा माता जी. हरे कृष्ण प्रभु. हरे कृष्ण. हा मथुरा माताजी गुडगांव अंदकून उलोवचे, हरियाणा गुडगांव अंदकून. प्रभुजी हे एक साधारण क्वेश्चन बट तुमगेल कसले फिलिंग म्हणून सांगाची म्हाका एक कसं म्हणून अर्थ म्हाका एक कसं कोणी निमगेला म्हाका सांगच्या कसं म्हणून कळना, त्या खातीर तुमगेल कसं ओपिनियन म्हणून दिता. आतां मरतरी आमी आमी 12-13 सगळे रिच्युअल्स सगळे करतात न्हय, हे ब्राह्मणिकल हांतू मस्त एलॉबरेट आसता, मस्त elaborate and it is very very expensive. तशी विंगड जातीतू तांणी थोडे हाजेरी करताची म्हळ्यार तांगेल तांगेल नमुन्यार करताची. आतां आमगेले ब्राह्मणिकल हांतू आसतना अशी एक्सपेन्सिव म्हणटा जन लेखताची हे कसला इतलें सगळें एलॉबरेट करचें, हे एक्सपेन्सिव आसा कसले खंयची करेक्ट खंयची हे रॉंग म्हण म्हळ्यार कळना. लास्ट हे 12-13 हे सगळें करतात म्हण क्रिया ते कसं कोणाक कसं सांगचें म्हळ्यार कळना, खंयची करेक्ट म्हळ्यार कळना. तसं परिस्थिती आतां आमी विंगड विंगड गांवां आसाची, तुमी थंय दुबय आसाची, हांव गुडगांव आसता, आमकां हांगा कोंकणी भट्टू कोंकणी जन असं सगळं मेळनाची. तसल परिस्थितीर कसं करूं येता? ओके ओके. हरे कृष्णा माता जी. मैं कोंकणी मैं आपको हिंदी अच्छी तरह आता है ना माता जी? हरियाणा में तो मैं हिंदी में बोलूँ तो मेरा हिंदी बोलेगा तो और अच्छा लगता है मेरे को भी, इजी लगता है. तो with your permission I will try to answer it. तो आपने बहुत अच्छा एक प्रश्न किया. मतलब हम ये ब्राह्मणिक रिचुअल्स करते समय, स्पेशली ये मृत्यु होते समय, हम इतना रिचुअल्स और इतना धूमधाम से मनाते हैं और नॉर्मल बाहरी तरफ से देखा जाएगा तो वे इतना नहीं करते. और या कौन सा मतलब वो तरीका अपने को अपनाना है, सही है ना आपका क्वेश्चन? Correct correct. तो इसलिए आप कृष्ण भावनामृत जुड़े हैं तो आपको मालूम होगा, स्पेशली आप देखा जाएगा तो एक कलयुग में हम ऐसे ऐसे बहुत सारे चीज करने के लिए हम समर्थ नहीं है. और दूसरा एक चीज है, हमारे जो ब्राह्मण लोग भी होता है ना, पुरोहित बोलते हैं, तो सब पुरोहित ऐसा नहीं मैं बोल रहा हूँ, हम जनरली देखा जाएगा तो कलयुग में हमको ऐसे पुरोहित मिलना भी बहुत मुश्किल है. ऐसा नहीं है पुरोहित मिलेंगे, मैं सबको ऐसा नहीं बता रहा हूँ, हमको ऐसे पुरोहित मिलेंगे वो सही तरह से वो उसका वो ये वेद मंत्र या जो रिचुअल्स भी अच्छी तरह करके, नहीं तो हमसे करवा के जो आत्मा को सही स्थान पर स्थानांतरित करवा सकते हैं। पर वैसे पुरोहित मिलना ये कलयुग में बहुत मुश्किल है। करेक्ट। तो आपने सही तरफ वो रिचुअल्स को नोटिस किया तो आपको मालूम पड़ेगा वो पुरोहित हमको एक एक चीज करवाते समय हमको बतला देंगे अभी ये हो रहे हैं। तो मैंने वो क्लास में बताया था ना, तो अभी आपकी जो आत्मा इधर से उधर जा रहे हैं, तो आपने जो भी दान या गुणगान, भगवान का भक्ति, भागवत, हरिनाम जप कुछ भी किया तो उसका श्रेयस का एक पार्ट ये आत्मा को मिलता है। तो उनकी जो ट्रैवलिंग, वो ट्रैवलिंग इतना इजी हो जाता है, मतलब उनको जो कष्ट भोगने का वो पीड़ा होती है ना, वो पीड़ा उनको इतना कम हो जाती है। तो वो बहुत ऐसा करना है तो हमको बहुत सारे पैसा भी उसमें इन्वेस्ट करना पड़ता है। और नॉर्मली देखा जाएगा तो हम पैसा कितना भी दान देगा तो भी इनको संतुष्ट करना बहुत मुश्किल है। मैं सबका नहीं बता रहा हूँ, बहुत अच्छे ब्राह्मण भी है, ऐसा नहीं है, सबके बारे में मैं नहीं बता रहा हूँ, मैं जनरली बता रहा हूँ। तो उससे भी अच्छा है हम ऐसे वैष्णव को बुलाएं और उनको घर में लाएं और उनको भगवत कथा उनके साथ में घर पे करें और उसके बाद उनको कृष्ण प्रसादम खिलाएं। तो कृष्ण प्रसादम खिला ये और भागवत कथा करने से भगवान इतना प्रसन्न हो जाते हैं। और भागवत में भी एक श्लोका है, बताते हैं यथा मूल तरोर्निजेन, तो उसी तरह भगवान यस्मिन तुष्टे जगत तुष्टे, तो भगवान की प्रसन्नता किया तो वो आत्मा को भी प्रसन्नता हो जाएगी ना। अच्छा। तो इसलिए बहुत सरल है कलयुग में। तो आप कृष्ण भवनामृत संघ से किसी से आप संपर्क कीजिए, तो ऐसा एक समय पे उनको बुलाइए, वो आपके घर पे आके हरिनाम का कीर्तन करेंगे और उसके साथ साथ ही भगवत गीता का पाठ करेंगे, भागवत का अच्छा श्रवण कथा करेंगे। और ये जो पीरियड होता है ना 11 डेज, 11 डेज में कुछ पाएंगे नहीं, मतलब आपको मालूम है ना। तो उसके बाद उनको बुलाइए, अच्छा फीस्ट करवाइए, भगवान का भोग चढ़ा के वो सबको वैष्णव को प्रसाद खिलाइए। वो भगवान भी बोलते हैं मेरी भक्तों की सेवा करने से मैं इतना प्रसन्न हो जाता हूँ। तो बहुत सरल है, तो आपको इतना रिचुअल्स की ओर भी जाने की जरूरत नहीं है। तो आपको जो लक्ष्मी दान करना है तो वो कृष्ण भावनामृत संघ में आप दीजिए, तो आपको उसमें एक अच्छा आनंद भी मिलेगा। मतलब जो लक्ष्मी वे भगवान की सेवा के लिए ही इस्तेमाल करेगा। तो आपने जो दो दिया है ना दान, उसका श्रेयस का एक भाग जो व्यक्ति को भी मिलेगा। तो अच्छा, वो व्यक्ति की वो अगला जो यात्रा इतना सुगम होगा। हरे कृष्णा। इसी टोके माता जी। हाँ ठीक है, ठीक है, मैं भी यही सोची थी प्रभु, लेकिन क्या है ना जो ऑर्थोडॉक्स कोंकणी से जो पहले से करके आए वो छोड़ना नहीं चाहते। ऐसा है कि वो छोड़ना नहीं चाहते, ये अपनाते भी नहीं है। हाँ? जो आप बोला हुआ ऐसा ऐसा कंडीशन में हम लोग सब लोग है। हाँ? नहीं तो, वो या सीनियर भक्त भी बोलते हैं हमको उसको ये आपको हम भी ऐसे कृष्ण भावना अमृत में आए, मतलब किसी भक्त ने हमारे ऊपर भी कृपा किया होगा ना, तो इसलिए हमको ये आस्वादन मिल रहे हैं। तो आज भी मेरे को क्यों आस्वादन मिला ऐसे इतना कॉन्फिडेंस के साथ। Okay Prabhu ji, thank you, thank you. तो इसी तरह हमको थोड़ा इंतजार करना चाहिए, कोई बात नहीं, हमारा जो रिचुअल्स भी अच्छा ही है पर हो जाएगा। ठीक है, thank you, thank you. Hare Krishna. Hare Krishna. Mugil कोणाके क्वेश्चन्स असले निंगूयात. हेलो, हरे कृष्णा प्रभु जी. हरे कृष्णा. हरे Krishna Prabhu ji. I am Ramana Haridas, Bangalore उलयता. प्रभुல ಆಶಯ ಅಥವಾ ಸಂಗೀಲ ಪೊರಾಯಿ ರಿ ಕರೆಕ್ಟ್ ಅದ. ಆಮೇಲೆ ಕೃಷ್ಣ ಒಬ್ಬದ ಶಿಲ್ ಜನ ಅಂತು ಕೃಷ್ಣ ಪ್ರಶ್ನ ಶಿಲ್ ಜನ ಆಕ ಆಮಿ ಶೀತ ಉಲ್ಲೋಚೆ ಕಳ್ವಾ. ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ ಮಂತ್ರ म्हणल्यार बरो तेची आमकां बळा आमी गेले बापोलया 10-12 दीस काली काली पयली 12 13 जाला इतलेच मिगेल बापोलो म्हणल्यार मिगेल आमनाल भाव कळवा तो ताका देखान दिल्लें ताका 12 13 सगळें केल्लें पयली कळवा आमी गेले अन्नाले अम्माले वर्सीक थंय नेक्स्ट डे केल्लें हें पुरा जाल्लें आमगेलें ते ते वेळार हांव सांगिलें हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे हेंचे म्हणल्यार पुरो आमगे पित्रांक पुराय मोक्ष मेळच्याक आनी आमी सगळे कृष्णा बुधांशी जनाने आतां आनी तो सांगिलेंच न्हू आमगेल्या नरसिंह देवान सांगिलेंच न्हू कोण पळय एक प्यूर फक्त एक कुटुंबांत आसा तागेले पित्रांक म्हळ्यार 12 पिढी तेत्ता 12 पिढी येता आशिल्ले पित्रांक पुराय आपापी मोक्ष मेळटा कळवा तांकां सगळें मुक्ती मेळटा म्हूण सांगिल्लें आसा. तशी आमी कृष्णा अशें जेना शीत उलोवचें जाल्यार प्रॅक्टिकल जावन आमी इशी उलयतना आनी पुराय आमगेलें कुटुंब पुराय रिवोल्ट येता कोप येता. हांव सांगिल्ल्याक तांकां पुराय कोप येयलाय कळवा मागीर भटांक कसो आयलो तूं मात पुरो आशिल्लो न्हू तूं मात पुरो आशिल्लो न्हू भटांक कसो सांगील कसो आहा आमी 12 13 कशें कसो आहा ह्या सगळें क्रिया करची कसो आहा तशें सांगून सांगून हें केलें कळवा. हांव सांगला करचे विशय कसलें ना जाल्यार आमी हे बी ऍड करया हरे कृष्णा म्हणून कळवा. हांव मिगेल्या नाम ते प्राण सोडच्या वेळार हांव भगवद्गीताच्या दोनी अध्याय पुरो वाचून दिलेलें पुरो सांगतना म्हळ्यार सांगता की सिलेक्ट करता करता म्हणून हांव सांगलें शिकयलें जाल्यार तांकां तांकां एक समाधान मेळटा समाधानय तांकां जीव सोडून वच्चे वयता कळवा. आनी तांकां डायरेक्ट वैकुंठा वच्चे वयता वैकुंठ आराधना तें सगळें करचें वयचना अशें सांगिल्लें. जाल्यार प्रॅक्टिकल जें हांव सांगिल्लें आमी कृष्णा अशें जनांनी शी सांगचें आमी उलोवचें जाल्यार आमगेल्या कुटुंबा सगळें आमकां बोध हाडोवच्याक मस्त कश्ट आसा प्रभुजी. म्हळ्यार तुमी सांगिल्लें करेक्ट आसा हांव ताका एग्री करता आनी माताजीन सांगिल्लें पुरा बेश्टें एक क्वेश्चन आसा म्हळ्यार आमी ताका रेस करची कशी म्हणून माताजीन तें रेस केलें कळवा आमकां तरा ते म्हळ्यार आमकां हें उलयत म्हळ्यार आमी ते परस्पर उलयतना आमकां एक बोध चडटा आनी विंगड जेन्ना सांगून दिता अशें एक शक्ती मेळटा आमकां कळवा. ते शक्ती मेळटा आमकां एक कसो म्हणटा एक विश्वास चेड जाता आमकां कृष्णा लागीं. कृष्णा म्हळ्यार कृष्णा आमी कृष्णा आसले कृष्णा वो सगळ्यांक दिले जाल्यार तांकां ते जिवंती आसतना कृष्णा बोध केले जाल्यार हें कसलें 12 13 क्रिया करचे वयस ना म्हणून मिगेले अभिप्राय म्हळ्यार मिगेले अभिप्रायन आमगेल्या भागवतांतु आमगेले आचार्य जनांनी पुरा सांगिल्लें हेंच कार्य हें बी आमी हें करता. तशी आतां सांगिल्लें आशिल्लें आमकां सगळ्यांक बोध हाडोवचें आशिल्ली एक एक विशय येता तें ती इतली पुरा कार्य सांगून दिल्लें पर्वत प्रभुजी का आनी सगळ्यांकय मुरलीधरन चरधरन सगळे अरेंज केल्ला सगळ्यांकय हांव तुमी व्हड thanks सांगता बिग thanks सांगता. Hare Krishna Hare Krishna. All glories to Srila Prabhupada की जय. ऑल ग्लोरीज टू गुरु महाराज की जय. जय. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा रत्नाभूषण प्रभु. हरे कृष्णा माता जी. How are you? Fine माता जी. आपका दर्शन हो गया. तुमका दिखीला लंगा. Unfortunately, Miguel Prabhu book stall angela Tripunithura Poornathrayeesa temple అంత ఆరాట book stall ghaliya Kochi ISKCON. So he went to do seva. ajalla tumka dikkana avada santosh jattalo asala. Od santosh mataji mere Miguel shiksha guru wife ata od santosh. Hare Krishna. Dandavat mataji. Anyway, very nice topic Prabhu. Chankor kala class. Very nice. I will tell my Prabhu. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. ना तुम गेल ब्लेसिंग एंड थोड़ा मैंने प्रयास किया. हरे कृष्ण. हरे कृष्णा प्रभु. इथे अनाउन्समेंट असला आता अनाउन्समेंट करूया आता नाल्यार आमकां मुरलीधर प्रभु वाइंड अप करूया प्रभुजी. Wind up thank you very much. Hare Krishna. आयले सगळे त्यांना बोलो thanks. His Grace Ratnabhushan Govind Prabhu तुमकां मस्त धन्यवाद. इतली हरे लायक कृष्ण. जावन आयचे सेशन हरे काडलेलें. मुखार सुनया आमकां येवन अनुग्रह करका म्हणून मागून घेता आसा. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. श्रीला प्रभुपाद की जय. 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 His grace Ratnabhushan Govind प्रभु की जय. श्रीला प्रभुपाद की जय. वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय. श्रीला जय. प्रभुपाद की जय. जय. Hare Krishna. Thank you so much Prabhu. Thank you so much.